लुका प्रमाणे शुभ वर्तमान अवेस्वर 3 वळी 21 ते 30 आणि 8. जेजू स्नान घेता. मागीर ओशें घडलें. सगळ्या लोकांन स्नान घेवन सोमतोच जेजूनय स्नान घेतलें. उपरांत तो मागणें करता आसतना स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याचें रूप घेवन ताचेर देंवलो आनी स्वर्गांतल्यान असो एक ताळो गाजलो. तूं म्हजो व्हड अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादोसपण आसा. जेजूची वंशावळ. आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना जेजू सुमार 30 वर्सांचो आसलो आनी लोक तो जुजेचो पूत म्हूण समजतालो. जुजेचो बापूय हेली, हाचो माथात, हाचो लेवी, हाचो मेल्की, हाचो जनाय, हाचो जुजे, हाचो मातातियास, हाचो आमोस, हाचो नाहूम, हाचो एस्ली, हाचो नागाय, हाचो मात, हाचो मातातियास, हाचो सिमियन, हाचो जोसेक, हाचो जोदा, हाचो जोहनान, हाचो रेसा, हाचो जेरुबाबेल, हाचो बापूय शालतियल, हाचो नेरी, हाचो मेल्की, हाचो आदी, हाचो कोसम, हाचो एलमादाम, हाचो एर, हाचो जेजू, हाचो एलिएझर, हाचो जोरीम, हाचो माथात, हाचो लेवी, हाचो सिमियन, हाचो जुदा, हाचो जुसे, हाचो जोनाम, हाचो एलियाकीम, हाचो मेलिया, हाचो मेना, हाचो माथाता, हाचो नाथान, हाचो बापूय दावीद, हाचो जेसे, हाचो ओबेद, हाचो बोअज, हाचो सला, हाचो नाशोन, हाचो अमिनादाब, हाचो आदमीन, हाचो अर्नी, हाचो हेजरोन, हाचो पेरेज, हाचो जुदा, हाचो जाकोब, हाचो इजाक, हाचो बापूय अब्राम, हाचो तेरा, हाचो नाथोन, हाचो सेरूग, हाचो रियू, हाचो पेलेग, हाचो इबर, हाचो शेला, हाचो कायनान, हाचो आर्फाशाद, हाचो शेम, हाचो बापूय नोहा, हाचो लमेक, हाचो मेथुसेला, हाचो इनोक, हाचो जरेद, हाचो महालालील, हाचो कायनान, हाचो इनोस, हाचो सेत, हाचो आदाम, हाचो बापूय देव.